म्हजें नांव आश्नी निखील पै दुकरे. हांव यत्ता दुसरें बन शिकता. म्हज्या काणयेचें नांव माकड आनी मांगे. एका जंगलान एक व्हडलें आंब्याचें झाड आशिल्लें. त्या झाडार एक माकड रावतालो. थंय लागींच एक बरी न्हंय व्हांवताली. थंय मांगे आनी ताजी बायल रावताली. मांगे म्हणजे कितें तें तुमकां खबर आसा? मांगे म्हणजे क्रॉकडायल. ते मांगे सदां पळोवन त्या झाडा कडेन येताले. त्या झाडाक बरे पिके आंबे लागिल्ले. तो माकड आपूण आंबो खातालो आनी केन्ना केन्ना एक काडून मांग्याक दितालो. अशें करून ते दोगांय घट्टयत जाले. अशेच एक दीस मांगे घरा वतना ताणें एक आंबो आपल्या बायलेक व्हेलो. तिणें खालो. तिका बरो गोड लागलो. ती चिंतपाक लागली, तो माकड इतले आंबे खाता जाल्यार ताजे काळीज कितले गोड आसतले. हें चिंतून तिणें आपल्या घोवाक सांगलें आनी म्हणलें की ताका आमच्या घरा हाड, आपल्याक ताजे काळीज खावपाक जाय. मांगे त्या झाडा कडेन गेलो आनी माकडाक सांगलें, आपल्या बायलेन तुका फाल्यां जेवपाक आपयला. माकड म्हणूंक लागलो, आपल्याक काय पळोवंक येना, आपूण कसो येतलो? तितल्यान मांग्यान म्हणलें की तूं आपले फाटीर बस, आपूण तुका व्हरता. दुसऱ्या दिसा मांगे ताका व्हरूंक आयलो. माकड ताज्या फाटी बसलो आनी दीस करता करता न्हंयेच्या मदीं पावली. न्हंयेच्या मदीं पावतकीर मांग्यान माकडाक सगळें खरें खरें सांगलें, आपले बायलेक तुजें काळीज खावपाक जाय. हें आयकून माकड सामको भिलो, पूण ताणें मांग्याक दाखोवना तो भिला. तो चिंतपाक लागलो. इतल्यान टक करून ताका आयडिया सुचली. तो मांग्याक म्हणूंक लागलो, आरे मांग्या, तुका समज आपल्याक काळीज खावपाक जाय आशिल्लें जाल्यार पयलींच सांगप न्ही. हांव म्हज्या येवच्या पयलीं काळीज झाडार दवरून आयलां. हें आयकून मांगे सामके काचाबूल जालें. मांगे म्हणपाक लागले, चल आतां आमी परत या आनी तुजी काळीज घेवन येवया. ते परत झाडा कडेन गेले आनी पावतगीर माकडान उडी मारून वयर झाडाचेर वचून बसलो. आनी मांग्याक म्हणलें, आरे मांग्या, केन्ना काळीज काडून दवरूंक मेळटा? ना, तूं आपल्याक